buktin somliao gayon kurun yetao Vishwas turun yetao Bapa mukar yetao Atmyan sotan Bapa Bosuk yetao tuka Atmyan sotan Bapa Bosuk yetao tuka Sisuk mode dorun Sisuk mukar galon Sisuk citkun rawun Bapa mukar yetao Atmyan sotan Bapa Bosuk yetao tuka Atmyan sotan Bapa Bosuk yetao tuka बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. जो आसा जो आसलो सदांच आसतलो ह्या बऱ्या मोगा जेजूची कृपा आनी शांती तुमचे सवी आसूं तुमचे सवे आसूं. देवान मनशा भितर आपलो आत्मो घालून मनशाक आपल्या सारकेलो रोचला देखून आमी सदांच पवित्र आत्म्याचे सुचोवणेक उक्ती आनी आयती आसोंक एकदम गरजेचें. भागिवंत आतून सदांच पवित्र आत्म्याचे शिकोवणेक उक्तो आनी आयतो आसलो देखून पवित्र आत्म्याची जायती देणी ताका फावो जाली जी ताणें सांडलेल्यांक परत बापाशी हाडूंक वापरली. आयचो विशय जावन आसा भागिवंत आतोनीचे विनवणेन पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणांक उक्ती रावया. भागिवंत आतोनीचे विनवणेन आमी पवित्र आत्म्याची सुचोवणेक सदांच उक्ती आसूंक ह्या मिसा बलिदानांत बापा लागीं मागुया. आयचे त्रेजेन भेटयता आग्नेलो कामिलो भागिवंत आतोनीचे विनवणेन तांच्या कुटुंबाक सगळीं बरेपणां फावो जावंक तांचे खातीर मागुया. देवाची सुभाम कृपा आमकां फावो जावच्या आमी सगळीं पातकी म्हूण ओळखून घेवन दोनया देवा लागीं हे वेळार बोगसणे मागुया. बरोबर देवाचे काकुतीक उलो मारून म्हणुया हांव पातकी सोड पुरवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणांनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्पुरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन.
आज पवित्र सभा बागयोन बार्नाबास धर्मदूताची परब समारंभता ताकाय फुडें घालून आमी पवित्र आत्म्याची देणी घेवंक आयती जावंक ह्या मिसाचे भेटेंत देवाक उलो मारुया. सर्वेस्परा भावार्थान आनी पवित्र आत्म्यान भरलेल्या बागयोन बार्नाबासाक तुवें ओन भावार्थ्यांक तुजें शुभ वर्तमानाचो दूत करून धाडलोय. उतरान आनी देखीन जेजूच क्रिस्ताची बरी खबर परगटूंक आमकांय तुजे गुरबेन बोर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव बदमेच्या संगता जियेता आनी राजवत चलयता सासनाच्या ससनांक. आमेन. धर्मदूतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. अंत्योकेन जायतीं जाणां बाबाट धरून सोमयाशीन परतलीं. ही खबर जेरुजाल्याचे पवित्र सभेच्या कानार पडली आनी ताणेन बार्नाबासाक अंत्योकेक धाडलो. थंय पावतच देवाचें देणें ताणेन पळयलें आनी तो खुशाल जालो आनी सोमयाक विस्वाशी रावूंक ताणेन तांकां उर्बा दिली. कित्याक तो एक बरो आनी पवित्र आत्म्यान आनी भावार्थान बोल्लोलो मनीस आसलो. आनी सोमयाचो पाटलाव कोत्तल्यांची संख्या जायती चडली. उपरांत बार्नाबास पावलूक सोदूंक तारसुसाक गेलो आनी तो मेळ्ळ्या उपरांत ताणेन ताका अंत्योकेक हाडलो. एक आख्खें वरोस थंयचे पवित्र सभेन ते जियेले आनी पुस्कूळ लोकांक ताणें शिकोवन दिली. अंत्योकेन शिसांक पयले फावटी क्रिस्तांव म्हूण नांव पडलें. अंत्योकेचे पवित्र सभेन प्रवादी आनी शास्त्री आसले ते हे बार्नाबास, काळो मुळोलो सिमाव, सिरेनचो लुसियस, हेरोद उपराजाचो भुरग्यापणाचो इश्ट, मानायेन आनी सावलू. एका दिसा ते सर्वेस्पराक बसताले आनी उपास करताले. तेन्ना पवित्र आत्म्यान तांकां म्हळें, हांव दिवंक सोदतां त्या खेरीत कामा खातीर बार्नाबासाक आनी सावलूक कुशीन दवरात. तेन्ना उपास आनी मागणी करून ताणीन तांचेर हात दवरले आनी तांकां धाडले. देवाचें उतर हें. देवाचे वरुपकार. आमचो जबाब. राष्ट्रा मुखार सर्वेस्परान आपली सोडवण परगट केली. जबाब. राष्ट्रा मुखार सर्वेस्परान आपली सोडवण परगट केली. सर्वेस्पराक रचून गाव नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणेन केल्ली ओचोऱ्यां उजव्या हाताच्या बोळान आनी पवित्र बावल्यान जैत व्हरून सोडवण दिली. जबाब. राष्ट्रा मुखार सर्वेस्परान आपली सोडवण परगट केली. इस्रायलचे कुळये थंय आपलो थीर विस्वाशी मोग मनान धरून सर्वेस्परान आपली सोडवण परगटली. राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. जबाब. राष्ट्रा मुखार सर्वेस्परान आपली सोडवण परगट केली. शेकांशेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवण पांकली. आख्खे पृथ्वे गणगणान सर्वेस्पराच्या मानाक खुशाल गितां घडोवन गाव.
आनंदाचे उल्हास सोड. जबाब. राष्ट्रामुखार सर्वेस्परान आपली सोडवण परगट केली. किन्नोऱ्यो हातान धरून वेगवेगळी वाजोंत्रां घेवन सर्वेस्पराक गितां गाव. तुतुऱ्यो शिंगां वाजोवन सर्वेस्परा रायाची ठणठणीत वाखाणणी कोर. जबाब. राष्ट्रामुखार सर्वेस्परान आपली सोडवण परगट केली. उद्गार. Soy sorvesporak, soy sorvesporak. Soy sorvesporak, soy sorvesporak. सगळ्या देशांतल्या लोकांक शिकोवन तांकां म्हजें शीस करात. संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसां. Soy sorvesporak, soy sorvesporak. Soy sorvesporak, soy sorvesporak. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमिया. जेजून आपल्या शिसांक म्हणे वचून सर्गीचें राज लागीं पावलां अशें परगट करात. वायटाकारांक बरी करात. मेलेल्यांक जिवंत करात. कोणकोरांक नितळ करात. देंवचार काडात. तुमी फुकट घेतला फुक्या दियात. तुमचे कडेन भांगार रुपें तांबे तुमच्या पोत्यांत आसचें न्हय. न्हय म्हूण वाटेक बुती वो दोन आंगावली वो वांडो वो दाणो. कित्याक वावरड्याक आपलें जेवण खाण फावो. खंयच्या एका नोगरांत वो गांवांत भितर सरतोच तातूंत कोण मानसुकेचो मनीस आसा तो विचारात आनी थंयचे भायर सरोपर्यंत तांगेर रावात. तांच्या घरांत भितर सरतना ह्या घराक शांती अशें म्हणात. त्या घराक खरेंच फावो जाल्यार ती शांती तांचेर देंवतली. नाजाल्यार तुमची शांती तुमकां परत येतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्त. मोगाचनो फाटल्या दिसांनी फाटल्या आयतारा भोव पवित्रित्वेची परब आमी समोरल्या. बाप पूत आनी पवित्र आत्मा. जेजून आपल्या पुनर्जीवनपणा उपरांत आमकां पवित्र आत्मो धाडून दिलो. तो हे संवसार आसतनाच ताणें सांगलोलें हांव बापाशी परतून वेतोच तुमकां हांव पवित्र आत्मो येतलो. जानवायचो आत्मो तो. हो आत्मो जिवीत दिता. हो आत्मो आमचो सांगाती. एक खाशेले देवाक मानतले क्रिस्ती जिवीच्यो. हो आत्मो आमकां एक समुदाय कशी एकठांय करता. हो आत्मो देवान दर एकल्याक बावतिजमा दिसा फावो केला. दर साक्रामेंतान तो आमकां मेळटा. अमके रीत भाशेन कुमसाच्या साक्रामेंतांतल्यान तो आमकां अदीक आनी अदीक बापाक मानतले जिवीत जिवंक आदार दिता. पातकांतली पयस जावंक शिव वर्तमानाचे गवाय जावंक आमकां बोड करता. ह्या आत्म्याक आमी
आयकूंची गरज. एक सोयरो कसो ताका दरचे सुवातेर ताच्या आदारांत जिवीत भोगूंक पावूंक आमकां आयचो सेवादोर मापयता. भाग्यवंत आंतोनीन आपल्या जिवितांत साबार मिरागरी केल्यो, शिव वर्तमान परगट केलें. खरीच भाशेन खोटी शिकवण धर्माची तेल्यांक ताणें उजवाडान भरलें आनी हें सगळें तो करूंक पावलो कित्याक ताजे लागीं पवित्र आत्मो व्हांवतालो. आयज आमी परब करतल्या भाग्यवंत बार्नबास. बार्नबास म्हळ्यार काळजीपुरसारपण दितलो, उमेद दितलो अशें म्हणटात. तो दुसऱ्या धर्माच्या भाव भयणांक शिव वर्तमान परगटूंक काळजीदारपणान गेलो. भियेनासतना तांची चाल वागणूक ते कसले मनीस ते पळयनासतना हांवें देवाचो वावर करूंक जाय आसा तो आपूण करतलो म्हूण तो गेलो. कितें उलोवंक जाय तें ताका पवित्र आत्म्यान शिकयलें. दर एकल्याक आमकां बावतिजमान तावन कार्य आसा, क्रिस्ताक परगटचें कार्य आसा आनी हें कार्य आमी बरे भाशेन पाळटले जाल्यार पवित्र आत्मो आमचो सांगाती जावचे गरज आसा. आंकवार मरी आनी आपोसल एकठांय जालेले मागण्यांत ते देवाक उलो मारताले पवित्र आत्म्याक तांचे धाड म्हूण. आनी जेन्ना तांकां पवित्र आत्मो जिवेच्या रुपान फावो जालो, तांचेर देंवलो, ते शिव वर्तमान परगटून गेले. पावलू मागण्यांत आसलो, आनानियास ताजेर ताजेर मागणें करता, ताका पवित्र आत्मो मेळ्ळो. तो त्या दिसा सावन फाटीं सरलो ना. जाची सगळे पवित्र आत्मो आसा ही मनशां देव अनुभव भोगतात. आनी देव अनुभव भोगतात ती मनशां तांच्यान आनी रावूंक जायना. ती क्रिस्ताक परगटूंक वेताच. कसले आडखडी त्रास पडूं ते फाटीं सरनात. जिविताचो मारोग धरूंक तांचो व्हड आवडो आपूण वस्तूक म्हूण समजून घेवन जायते फावटी खुमसाचो साक्रामेंत समोरतात. आनी हे वरवीं भाग्यवंतपणाचे पावंडे आमचे भाव भयणी ह्या संवसारांत जिवन भाग्यवंत जम्यात आसात, तांणी देवाचे कृपेक सदांच ती आयती जाली. पवित्र आत्मो आमकां जिवी दिता. आमचे खाशेले कार्य जियोंक बोड करता. देवाची येवजण आमचे सगळें कितें ती आमकां उक्ती करता आनी तीच पाळूंक आमकां बोड दिता. भाग्यवंत आंतोन पवित्र आत्म्याक उक्तो रावलो. भाग्यवंत बार्नबास पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान भरलेलो, शिव वर्तमान परगटून गेलो. तांचे विणवणेंत आमी शिव वर्तमान परगटले जावंक मागण्याचे मनीस जावया. मागण्यांत आमकां पवित्र आत्म्याक उलो मारुया. आमच्या काळजान आमचे भितर येवन जिये म्हूण ताका सांगुया. जेजू उंड्याच्या रुपान आतां आल्ताराचेर हाजीर जातलो. ताका सांगुया आमकां तुज्या पवित्र आत्म्यान भर. आमचे वरवीं जायतें बरेपण समाजाक मेळचें आसा. समाज दुखवलेलो आसा, समाज पिडेक पडलेलो आसा. समाजाक तुजी म्हजी गरज आसा. आमी पवित्र आत्म्यान भरलेलीं जालीं जाल्यार समाजांत आमी पेकोवणी हाडटलीं मनशां हाडटल्या, आदाराची मनशां हाडटल्या. समाजाक बरो संदेश आयकूंक आशेता तांचे काळजा मनां आमी खुशाल करतल्या. घडी बरोगीच रावून हें देणें आमकां मागुया. आमकां पवित्र आत्म्यान भर म्हूण मागुया. आमचे भितर आसलेल्या आत्म्यांक जागय म्हूण मागुया.
पुर्ती देवाची वावराडी ह्या संवसारांत जावंक देवाची कृपा ह्या मिसाचे भेटेन मागुया. सगळीं उबी रावया आनी काय आमची मागणी आमच्या दयाळ बापा मुखार धरुया. पवित्र सोबेचे आनी राजकी फुडारी सदांच पवित्र आत्म्याचे सुचोवणेक उक्ते रावून पोरजेच्या बरेपणा खातीर वावरूंक अदीक करून तांच्या आत्म्याच्या बरेपणाची काळजी घेवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. आमची काकलूत कर. आमी हे मिसाचे भेटेंत वांटो घेता ती आनी आमचे फिरगोजेच्या दर एका वांगड्यान पवित्र आत्मो शिकयता ती वाट दवरूंक आनी अशें अदीक आनी अदीक आमच्या सुर्गीच्या बापा सारकी जावंक बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. आमची काकलूत कर. कोरोना व्हायरस हाका लागून संवसारांत उप्रासलोले परिस्थितींत आमकां स्वताचो उजवाड मेळूंक आनी जानवायेन आमचें जिवीत जिवंक मनशा कुळाक पवित्र आत्म्याचे देणे फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. आमची काकलूत कर. आयचे त्रेसेन भेटयलोल्या एग्नेलो कामिलो भागिवंत आंतुनीचे विनोनेन बापान तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. आमची काकलूत कर. आमची खासगी विनवण्यो हे वेळार बापाक उबारुया. बापा मोगळा तुज्या उदारपणांत तूं आमकां वळखताय. आमकां कितें गरजेचें तें तुजो वावर फुडें व्हरूंक तें आमकां दी म्हूण मागता हांव. आमचे भितर आसलेलो आत्मो तूं जागोय म्हूण मागता हांव. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. भेटवणे वेळार आमी गीत घेवया. C16 पेज 35. Dupaco soso porlo Dumdumi sokta sorga Tispuri amsi dana Ishvara tuji moga Purmeshvara Vardana Somestani Bituji Purmeshvara Vardana Somestani Bituji. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान
सोरपदेदा देवा बापाक मानता दुसऱ्यांचा म्हण मागात. हे तुझ्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. बापा, आमी तुका भेटयता त्या दानाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. बोद्देशी लोकांक खऱ्या भावार्थाचो उजवाड दिवंक बागेवन बांदनाबासाच्या काळजांत तुवें पेटयलो तुज्या मोगाचो उजो हे भेटोवणी वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटय. आनी लागशिल्ल्या तशेंच पयशिल्ल्या लोकांक क्रिस्ती भावार्थ पावूंक उर्बेभरीत दोर परगटणार आमचे मदले उपजय. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पदेदार आनी सासणाच्या देवा, सरखाडी आनी सरताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या सासणीक गवड्या जो हीन तूं कधीच साडिनाय, पूण बागेवन दोन दुतां वरवीं निरंतरी तो राखताय. तुजी पवित्र सभा चलोवच्याक तुज्या पुताचे प्रतिनिधी तुवें तांकां केल्याय. तुज्या हिंडाचे गवडी तांकां नेमल्याय. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोद दरबाऱ्यां सांगाती जे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Dolbaracho सर्वेस्पोर तू, सोर आणि संसार बोलल्या तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पोराचे नावे येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वयच्यारी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंचची. तेच बरी जेवण जातूच ताणें कांच घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कांच. नव्यांनी सासणी कोर्राचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें मारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगटुया. सोम्या जेजू आमी वोंडो खाता आनी गासितले पियेता. तितले बोधी तूं वैभवाने सूर आमी तुझे मरण परगटा.
बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो मुंडो आनी इसवणेची काज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुरगत शेवतोरे आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेऱ्यांत ते आमच्या भावा भयणांची काकलूत कर. तांकां ज्येश्ठागतींत मेरेल्या सोमेस्तांक तुजें पळसयत मुखार मोड पडयोंक फावो कर. हांगा समाजांतल्या तुज्या पुतां दुवांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. आंकवार मरे देवाचे माई सांगाती तुज्या पोती भाग्योन तुजे बरोबर भाग्योन दोम दुतान सर खाडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक आमेन. जेजून शिकयलेलें मागणें बापाक उबारतना पवित्र आत्म्यांत आमकां बोर म्हूण मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताल्ले पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताचे आमी बरवाशान नोतरेकता तर आमकां तुजे उद्धार काकलुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर्वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजूर की पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेलिये संसाराचे पाप कातले आमची काकलूत कर, आमची काकलूत कर. देवाची शेलिये संसाराचे पाप कातले आमची काकलूत कर, काकलूत कर. देवाची शेलिये संसाराचे पाप काटेले आमची कांती दी, आमकां शांती दी. साखून घेयात आनी पडयात. सोमी कितलो मोवाड गोड ताच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हूण म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकल्या सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमन्याचो आत. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान सोदां
हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिलो कोडसरूंक म्हाका केदीच निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, बागयोन बान्नाबास तुज्या दोन दुताच्या पुर्बे दिसा ह्या पवित्र जेवणान सासणीक जिविताची खात्री तुवें आमकां दिल्याय. जी आमी आतां खुणेचे रुपान समोर उमलां तें देवीक जिवीत आमचें पयण सोमतोच स्वर्गी मोहिमेन भोगूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्वेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. बागेवन आंतोनीचे विणवणेक आमी उलो मारुया. बागेवंत आंतोन, तुज्या नांवान आनी तुजे विणवणेन देवान केल्ली विस्मिता आयकून व्हडा बोरवाशान हांवूय तुजेशी फुडें येता आनी तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल म्हूण खालतेपणी मागता. नोमान तुका बागेवन आंतोन निर्मळकायेच्या लिली फुलां, नोमान तुका जानवायेच्या सागोरा, नोमान तुका देव मोगान पेटलोल्या शुभ वर्तमानाच्या द्रमदुता, कोर म्हजें जिवीत नितोळ निर्मळ, बोर म्हजें मोन जानवायेन, पेटोय म्हजें काळीज देव मोगांत, आनी देवाचें उतर सोर भोंवतणी म्हज्या कुज्ञांनी पोरगोटूंक म्हाका शिकय. बागेवंत आंतोन दुखेस्तांच्या बुजवणारा तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल आनी पळय म्हजें दोळ निरन उपद्रे उस्की आनी खोंती भिरांत आनी आकांत. जे वेगीन आसलेल्या बाळका जेजूक म्हज्यो गरजो उक्त्यो कर आनी मेळून घे म्हाका उपकार. म्हज्या उस्क्या खोंतींतलो म्हाका निवार. हे देवाच्या इश्टा, हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजे उजीर ओळखून घेता आनी म्हजें खोंती बरीत काळीज तुका उक्तें कोत्ता. तुजे बेगीन आयलो तोच बाळू जेजू, तुजे विणवणेन म्हाका बोगसोण येतलो आनी गरज त्या कुडी आत्म्याच्या देड्यांनी बोदतलो म्हूण आस बाळगिता आनी बोरवाशान रावता. ओचोरयांच्या बागेवंत आंतोन तुका उलो मागतल्यांक तूं ना म्हणनाय, पूण सदांच पावूंक तूं राजी. तो तुजे पदवेदार मजतीन मेळून घे म्हाका निर्मळाय आनी कोनवाडाय, थोणाय आनी शांतीताय, ल्हानविकाय आनी सोंसणीकाय आनी खालतेपण सदांच म्हज्या वडिलांच्या उतरा खाल चलूंक. आमच्या पाप सायबाक, बीस सायबाक आनी सगळ्या बिस्पांक आनी देव म्हणयाऱ्यांक तूं राख आनी सांबाळ. जेजू सारकें बरें गवळी तें जावं. ताच्या हातान घालेल्या हिंडाक स्वताच्या उजवाडाच्या मार्गार चलूंक तांकां मोजत कर. आमेन. सा
तातूनी ओचोऱ्याच्या भोगता पुर्तुगालचो तूं ओनोद व्हरता तुज्या ग्रंथार केलता भोगता बालक शेजू रायाचो राजा तुज्या ग्रंथार केलता भोगता बालक शेजू रायाचो राजा